नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन हालीं आमी पळयलां की एक विशयाचेर परत परत कॉन्ट्रोवर्सी जाता, ते म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजां विशीं. स्टॅच्यू काडप, स्टॅच्यू घालप पासून स्टॅच्यूचेर अटॅक करप, हे वेगवेगळ्यो गजाली जाल्यो. आनी ताजे उपरांत शिवाजी महाराजां विशींचे जे शिवाजी महाराजांचे जे समर्थक आसा, जे सद्या शिवप्रेमी म्हणटात, ते चवताळून पडटा. आनी तेन्ना आमी पळयलें की सरकारांतले एक मंत्री थंय म्हापश्यां गेले आनी तांणी थंय पार्टिसिपेट जालो जेन्ना तो स्टॅच्यू रिइन्स्टेट केलो. सो सरकारान ह्या लेवलार इनवॉल्व जावपाक जाय काय नाका ह्या गजालींचेर आनी बाकीच्या गजालींचेर जेंचे परफॉर्मन्स एसेंब्लीन प्रेज केले इवन इन ऑपोजिशन, अशें आमचे बरोबर आसा मिनिस्टर, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर. नमस्कार. एक म्हणजे सोशल वेलफेअर, आर्ट अँड आर्काइव्स, हे दोन्ही अँड रिव्हर नॅव्हिगेशन, दिव्यांग ताजेर मागे येता. पूण पयलीं शिवाजीचे स्टॅच्यूचेर तुमचे तानावडेच म्हणटा की तुमी थंय वचपाक जायनाशिल्ले जेन्ना आनी स्टेटमेंट्स करपाक जायनाशिल्ले जेन्ना सीएम म्हणटा तेजे उपरांत मिनिस्टराचो खंय रोल सोंपता. ओके, तुमकां सांगपाचें म्हळें जर जायत, हांव शिवप्रेमी आनी म्हाका ल्हानपणांतल्यान हांव हें बाळगीत आयिल्लो आसा. म्हज्या देवाऱ्यान भितर पसून छत्रपती शिवाजी महाराजांची मुर्ती आसलेली. म्हज्या घराच्या समोर हांवें एक मंदिर, शिवाजी महाराजांचें मंदिर केल्लें आसा आनी तातूंत भितर ह्यांनी एक 6 फुटांचो पाशाणी मुर्ती केल्ली आसा. सकाळ फुडें हांव ताजी पुजाय करतां, कळ्ळें न्ही. म्हाका प्रेम आसा. आनी कोणी जर म्हज्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचे जाणी गोंयान भितर आयले नंतर जे पोर्तुगीजांची छळवणूक आशिल्ली, धर्मांतर जातालें, आमची देवळां नश्ट जातालीं, संस्कृती नश्ट जाताली, त्या वेळार तांणी गोंय जिखपा खातीर आयले ना ते, तर आमकां प्रोटेक्ट करपा खातीर आयिल्ले आसा. म्हणून आमकां सगळे गोंयकारांक ताचो सार्थ अभिमान आसपा जाय. गोंय जिखपा आयले जर जायत जाल्यार कांय न्ही, कोण ताणें संपूर्ण महाराष्ट्र जिखलो तेन्ना गोंय जिखपाक तांकां सहज शक्य आशिल्लें. पूण ताणें पुर्तुगीजांक शिटकावणी दिली. हाचे नंतर तुमी धर्मांतर करचे ना, देवळां नश्ट करचे ना, आमची संस्कृताय नश्ट करपाचो प्रयत्न करनाकात, गाठ आपल्या कडेन आसा. ताजे नंतर हे सगळे धर्मांतरां बंद जालीं. म्हणून आमी तांकां मानतात की कांय लोकांक दिसता की शिवाजी महाराज हांगा आयले आनी तांणी कोणाक तरी मुस्लिमाचेर अटॅक केले, क्रिश्चनाचेर अटॅक केले, अशांतलो प्रकारच ना. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या हातून भितर ते सर्वधर्मीय आशिल्ले आनी तांणी सगळे धर्माक आदरय केल्लो आसा. अफजल खानाचो वध केलो ते एक वॉर आशिल्लें, पूण ताजे नंतर ताचे सकयल तांणी कबरय बांदली आनी सुंदर बांदली ताच्या स्मरणाक म्हणून. आनी त्या धर्माक मान दिवपा खातीर अशें येणाऱ्या पिळगेक अशें केन्नाय दिसपा जायना की शिवाजी महाराज हे फक्त हिंदू धर्मियाचे आशिल्ले म्हणून. आमी शिवाजी महाराजांच्या भितर हो जो गैरसमज इतर धर्मा मदीं आसा की शिवाजी महाराज केन्नाच खंयचेच फक्त हिंदू धर्म म्हणून सांबाळपाक येना. पूण हिंदू धर्माचेर जेन्ना विटंबना जाता, आमची देवळां संस्कृती नश्ट जाता, त्या वेळार मात ते खंबीरपणान हिंदू धर्मा बरोबर रावले. तुमचे म्हापशेच्या स्टेटमेंटाचेर येवचें पडटलें. तातूंत तानावडे म्हणटा की तुमी स्टेटमेंट करपाची गरज नाशिल्ली. जेन्ना प्रश्न केलो पळय, पत्रकार जेन्ना प्रश्न करतात की पत्रकारांनी विचारलें की तुमच्याच मंत्रिमंडळांतलो एक मंत्री म्हापशे वता आनीक तो चवकशी करपाचे आदेश दिता. जेन्ना म्हाका कळ्ळें की आमचे शिवप्रेमी आसात, ताणें म्हाका सांगलें की तुमी येवपाची गरज आसा, हांगा जो मॉब आसा तो वायलंट जावपाक लागले आसा, तुमची अपील जाय, कारण तुमकां मानपी शिवप्रेमी खूब जाण आसात. तेन्ना हांवें वचून म्हजे सगळे पळयात. जेन्ना कोणी क्वेश्चन करता, म्हाका खबर आशिल्लें की सायडीचे भागांनी कांय लोक बॉयल जाताले की सुभाष फळदेसाय आमी दाखयता कितें करतात. ह्या वेळार हांवें फक्त चवकशीचे हें केलें. हांव मंत्री म्हणून गेलें ना, हांव आदेश म्हणचे परस ताका म्हणना, हांवें रिक्वेस्ट केला आमच्या. आतां ही रिक्वेस्टूय करप ना की जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजांची तकली हांगच्यान वता आनीक आमी मंत्री जाले नंतर हात बांदून रावप. हांव मंत्री म्हणून गेला, हांव इंडिव्हिज्युअल कॅपॅसिटीचेर गेल्लो मंत्री म्हणून आनी त्या वेळार मुख्यमंत्र्यांचे स्टेटमेंट आयले नाशिल्ले, एकय स्टेटमेंट आयलें ना. तानावडे सरांक कितें दिसलें की हांव मुख्यमंत्र्यान केले नंतर म्हजो खंयचोय स्टेटमेंट आसा, क्रोनॉलॉजी रॉंग जाली म्हणटा. क्रोनॉलॉजी म्हणजे इन्स्टंटली ते स्पॉन्टेनियस रिएक्शन आशिल्लें. कारण ज्या छत्रपतीक आमी देव मानतात तांची तकली उडोवप कारण नासतना हें बरोबर दिसलें ना, म्हणून करपाचें. आतां हें लोकांनी ठरोवपाचें योग्य काय. आनी
सदानंद तानावडेंचो स्टेटमेंट हो आशिल्लो की तांकां विचारलें की तुमी कितें उलोवपाक सोदतात. ताणें म्हणलें जेन्ना मुख्यमंत्र्यान हाजेर भाश्य केल्लें आसा, डायरेक्शन्स दिल्ले आसात, चवकशीचे आदेश दिल्ले आसात, तेन्ना म्हाका किंवा खंयच्याय मंत्र्याक ताजे शिवाय उलोवप न्ही हें आपल्याक दिसता. पूण ताजे जे पळय पेपरार आयलें की सुभाष फळदेसाई तिथं गेले ही खूप मोठी चूक आहे अशा पद्धतीचो स्टेटमेंट नाशिल्लो जो ट्विस्ट केला आम्ही इंटरप्रेट केलो म्हटलं. हय म्हणजे ह्या तरेचे म्हणजे एखादे वेळ तुम्ही इंटरप्रिटेशन तशें करपाक शकतात. त्या खंयच्या भाशेन खंयच्या अर्थान आनी ताजें इंटरप्रिटेशन कितें हेंय पळोवपाक जाय. पयले दीस म्हजोय स्टेटमेंट तसोच पयली एक फावट केल्लो, आमी लढाईस तयार आहोत अशा पद्धतीचो की फक्त हिंदू धर्मियांनीच का सहनशीलतेन शांतता पाळावी. म्हजो स्टेटमेंट पळयलो जर जाय जाल्यार हांव इतकेंच म्हणटा, हे जे लोक बॉयल जातात तांकां हे परत परत इन्सिडंटली व्हिडिओ काडटात आनी आमकां चॅलेंज करतात, कळ्ळें न्ही. ह्या हातून भितर तुमी इन्स्टिगेट करप ना. एक फावटी इन्सिडंट जालो ताका शांतकायेन आमी जेन्ना घेतले, सरकार म्हणून जेन्ना तांच्या म्हणजे फादर बॉलमॅक्साच्या अटकपूर्व जामिनाक विरोध सरकारान केले ना आनी सरकारान सांगलें किंवा पोलिसांनी से दिलो की ही इज नॉट रिक्वायर्ड इन आवर पोजेशन, इन आवर कस्टडी, दॅट इट सेल्फ दीस सरकाराचें इंटेंट हें सांगलें. इट इज बिकॉज आमकां गोंयान भितर सरकाराक शांतता जाय, खंयच्याय धर्मांध हातून भितर हें जावपाक जायना. पूण ताजो अर्थ आमी फाटीं घेतले. हाचो अर्थ ताजे नंतर जे आव्हानां करपाचे व्हिडिओज एक विशिश्ट समाजा कडच्यान येवपाक लागले तेन्ना आमी म्हणलें की अशे तरेन करनाकात. आमी जे शांत रावल्यात ते आमचे विकनेस म्हणून न्ही. आमी म्हणटकर ते कितें आमी म्हणटात तेन्ना ताणें तातूंत शब्द घाल्लो हिंदू धर्मी. तुमी आमी म्हटले तेन्ना कोण आशिल्लो? हिंदू काय शिवभक्त? आमी शिवप्रेमी. तो मागीर हिंदू आसपाक शकता, तो क्रिस्तांव, कोणी शिवप्रेमी आसा आमी म्हणटा तेन्ना. पूण ताणें ताजो अर्थ हांव हिंदू म्हणटकच हिंदू अशें हो घेवन गेलो. सो तशें करपाक आतां शिवप्रेमी म्हणटा. हांव कितें म्हणटा ताजें एग्जाम्पल, लायव्ह एग्जाम्पल म्हणलें जर जायत, आमचे आमदार कालूस बाब ते शिवप्रेमी, ते हिंदू न्ही. ते दिसा आयले बी ते त्या दिसा आयलेय बी आनी म्हजे बरोबर तांणी शिवलिंगाचेर तुगेले आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या हय दुग्ध अभिषेकय केलो. आमी पळयात, आमी इतके म्हणजे शिवप्रेमी जावन तो जेन्ना पुतळो इन्स्टॉल करतात तेन्ना आमचो एक क्रिस्तांव भाव आमदार थंय दुग्ध अभिषेक करतात. ताका केन्ना कोणी विरोध केला? घोशणा दिली आनी ताचें स्वागत केलें. आमी म्हणटात की शिवप्रेमी इतके ओपन आसात. आमी फक्त शिवाजी महाराज हो हिंदू धर्माचोच पुढारी आशिल्लो अशें न्ही म्हणून तर ताणें अभिषेक केलो आनी आमी ताजो जयघोश केलो. आतां शिवाजी महाराजां विशीं सद्या जे हें चल्लां पळय तेन्ना राज्य करपाची तांची जी तरा आशिल्ली, तुमकां दिसता की सद्याचें जे सरकार आसा ते शिवाजी महाराज जे तरेन राज्य करताले तशें राज्य चल्लां? आमी तशें राज्य करपाचो प्रयत्न करतात, कळ्ळें न्ही. म्हणजे सर्वसमावेशक आमचो मंत्रच आसा, कळ्ळें. सबका साथ सबका विकास, सबका विश्वास सबका साथ, म्हणजे सबका विश्वास सबका प्रयास. सगळे धर्माचो प्रयास, सगळ्यांचो साथ आनी सगळ्यांचो विश्वास जिखून आमकां सगळ्यांचो विकास करपाक जाय. हें सामान्य आसा. हातूंत हिंदू आनी बाकीचे कितें येता. सो लोकांनी अशें पळोवचें न्ही की सुभाष फळदेसाय एक कट्टर कॉम्युनल वे वता अशें न्ही. आमी त्या खातीर सांगतात. म्हजे बरोबर आज स्टुडियोकय आयल्या म्हजे बरोबर म्हणजे क्रिस्तांव भाव आयले आसात. अशें केन्ना तांकां दिसलेंच ना. म्हजें आचरणय तशें ना. तुवें पळयलें जर जाय जाल्यार हांव तुमकां सांगता की म्हज्या खात्या तर्फे जेन्ना हें जातात, आयज हांव खंयच्याय क्रिस्तांव मुस्लीम हांचे अटल आसरा हें सगळे सामान्य रितीन तांच्या गांवांत वचून ज्या जाग्यार एकय हिंदू कॉम्युनिटी ना, घर ना, त्या जाग्यार हांव कॅम्प लावन घेता न्ही, अर्ज करून घेता. म्हाका ती वोट पडटा पडना हाचो हिशोब न्ही. हांव मंत्री जालो, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सर्वसमावेशक आसा म्हणून तर आमी करतात. खंयचो एक वाडो आयसोलेटेड करून ना, हांगा म्हाका वोट ना, हांगा आमचे
हिंदू भावना अशें करून करना आमी. तुमचे एक दोन गजाली सोडल्यो असेंब्लीन जाल्यार तुमी लार्जली ऑपोजिशन तुमचेर प्रेम करताले अशें दिसता, पूण भितर ते शर्मा वर्मा कितें जालें तें कळुना आमकां. ना, शर्मा म्हणजे हांव ताका एक्चुअली कितें करतालो, आमचे बाणावलीचे आमदार ते परत परत 3-4 फावटी ताणें म्हणलें की मागीर हे शर्मा वर्मा घेवन तुमी ते कॉन्ट्रॅक्ट आनी तेंचेर सेटींग करनाकाय. 3-4 फावटी शर्मा वर्मा एंड विधानसभेन कशें आसता, एक कोरम आसता, एक डिसिप्लीन आसता, एक एथिक्स असतात. ज्या मनशाचेर तुमी शर्मा वर्मा म्हणटा पळय न्ही, तुमचे कडेन जर शर्मा म्हज्या डिपार्टमेंटा कडेन लिंक आसा आनी जाणें खुबशे कॉन्ट्रॅक्ट घेतल्या जाल्यार नांव करप की ताणें अनएथिकल तुमी केल्ले आसात. तुमचे तांचे कडेन खंय तरी डील चलता खंयच्याय सरकारी स्किमी बद्दल. हांव ताका इतकें सांगतालो की विधानसभेन अशें करना ज्या जाग्यार तुजे कडेन एविडन्स ना. एविडन्स आसल्यार कोण तें सरळ नांव सांगपाचें आनी टेबलाचेर पेपर दवरपाचें, ही पद्दत आसता. तूं परत परत शर्मा वर्मा म्हणटा. हांव ताका सांगतालो हें बरोबर न्ही, कारण तो नवो आमदार आशिल्लो, पूण तो एकदम उठलो आनी उसळ्ळो. जशें दिर्या बी बैल येता न्ही तशें शेंग घेवन आयलो. म्हणल्यार कितें जालें हांव ताका सांगपाक सोदतां, तो म्हजेर तो पयलींच स्पिकरा कडेन ही इज टॉकिंग रुडली. हांव ताका सांगतालो वाय यू आर, म्हणजे तो शर्मा म्हणटा कोण, दिस इज अ वे, इट वॉज नॉट. मागीर ताका हांवें तेन्ना सांगलें पळय न्ही, मागीर ताका हांवें परत एक फावटी आय एक्सप्लेन्ड इन दी विधानसभेनूच म्हज्या भाशणान सांगलें हांवें. म्हजो पर्पज हेच आशिल्लो की तुजेर कोणी शर्मा म्हणले नंतर, वर्मा म्हणले नंतर ही कॉम्युनिटी तुजेर विधानसभेन हें हाडपाक शकता. सगळे शर्मा खंयचो तो एक नांव घे, ब्रीच हाडपाक शकता. ब्रीच हाड. म्हणजे जशें राजीव गांधीक पार्लमेंटान ताणें मोदी म्हणटा ते जे सरनेम आसा तांणी ताजेर घाली न्ही. हांव ताका तेच शिटकावणी दिवपाक पळयतालो की अशें जावपाक शकता. डोंट इनवॉल्व एवरी शर्मा आनी एवरी वर्मा. फक्त आनी म्हज्या डिपार्टमेंटाक बदनाम करपा सारकें परत परत तूं जेन्ना म्हणटा तेन्ना बाकीच्या सामान्य लोकांक दिसता की शर्मा आनी वर्मा हांचे कडेन हे डील करतात, सेटींग आसा अशें दिसपाक जायना न्ही. पूण ओवरऑल असेंब्लीन पळयत जाल्यार ऑपोजिशनान तुमी मातशे लाडके मंत्री टायप दिसताले. सो पयलीं उलयल्ले तुमी तांचे कडेन कामां केली म्हणून काय? एब्सोल्युटली नो. तुमी कोणाकय खंयच्याय आमदाराक विचारले जर जायत, म्हणजे त्याच वेळार न्ही, म्हणजे डिमांड्सा वेळारच न्ही, तुवें पयले 2 दीस जेन्ना बजेटाचेर जाताले पळय न्ही, सगळी चर्चा चलताली म्हजे कडेन आशिल्ल्या डिपार्टमेंटाचीच. चड करून आमचे दिव्यांग हें आसा कळ्ळें न्ही, एम्पावरमेंट ऑफ डिफरंटली एबल्ड हें डिपार्टमेंट नवें जाल्ल्या ताजें सोशल वेलफेअर, आर्कायव्ज, आर्किओलॉजी, कारण आनीक रिवर नॅविगेशन, आर्कायव्ज, आर्किओलॉजीक नवे इनिशिएटीव घेतिल्ले आसात. आर्किओलॉजीच्या प्रत्येक स्टॉप हाजेर वता हांव, किल्ल्याचेर वता, केव्स पळोवपाक वता, चर्चेन वता, खंयच्याय धर्माच्यो खंयच्याय मोन्युमेंट्स आसा ते रिस्टोर कन्जर्व बरे तरेन करपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. आर्कायव्जां भितर आमी डिजिटलायजेशन बी घेतलां. परत आमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक ज्यो सगळ्यो 6 म्हयने जे जाणटेल्या खातीर पयशे येवपाचे आशिल्ले ते आयज सामके रेगुलर येवपाक लागले. आमचे विधवा महिलांक रेगुलर पयशे येवपाक लागले. आमचे दिव्यांग भाव भयणीक रेगुलर पयशे येवपाक लागले. दिव्यांग भाव भयणीक तांकां इम्प्लांट्स आसतले, तांकां इन्स्ट्रुमेंट आसतले, तांकां एप्लायन्सीस आसतले, ह्यो फ्री मेळपाक लागले. आमी CSR फंडांतल्यान अनेक एक्टिविटी केल्यो. पर्पल फेस्टिवल हो एक अत्यंत संपूर्ण एशियान भितर जेन्नाय जालो ना, तो 5000 दिव्यांग लोकांक घेवन आमी हो पर्पल फेस्टिवल केलो. ताजे नंतर आमी मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा ही पयले सरकारान आशिल्ली, कोणी राबयली नाशिल्ली, ती सक्सेसफुली हांगा राबयली. बंद केली म्हणून सगळे जाण म्हणटा सुरू करा परत म्हणून. ती बंद केली ना. ती ताका अलॉटमेंट कितें आसा, गेले त्या वर्साक पयलेच वर्साक आमकां 15 कोटीची तातूंत हें आशिल्लें. ह्या फावटीक 5 कोटी कमी जाले आनी 10 कोटी जाले. 15 कोटीचे जे हें आशिल्ले पळय न्ही ते थोडेशे आमदारांक आमकां मेळ्ळे. सादारण 1 कोटी एक ट्रेनीक वचपाक लागतात. ओके, तसो हिशोब आसा. ह्या हिशोबान फक्त 10 आमदारांचे लोक गेले, बाकीचे 30 आमदार उरलेले आसात आनी परत 10 कोटीच केल्ले आसात. म्हणटकच त्या लोकांची मागणी आशिल्ली की 15. आतां हे 10 कोटी जर हांवें काडले त्या बरोबर म्हजे जे बॅलन्सच आसात ताका 15 कोटी लागतात. गेले त्या वर्साक जाणी एप्लाय केल्ली ती एप्लिकेशन पेंडींग आसा.
सो आमी पावसय येता पावसान भितर बरोबर जायना कारण पावसान भितर आमी पळयलें एक दीस पावस पडलो तिरुपतीक आनी खूब धांदळ जाली मडगांवची जेन्ना ट्रेन गेल्ली तेन्ना खूब धांदळ जाल्ली सो मागीर लोकांची धांवपळ जाता आनी देवळान पावनात आनी योग्य वेळार तो ग्रूप वचना जाल्यार प्रॉब्लेम जाता सो पावस रेनी सिजन आसा म्हणून आमी बंद दवरिल्ले पावसानंतर सुरू जातली 100%. प्रत्येक जण म्हणटा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एक सगळी आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीची ट्रेन व्हरा म्हणून हो एक डिमांड आसा कारण खुबशे जाणांचे म्हाका कशें करप तशी करपाक गेले जर जाय जाल्यार बरी आयडिया आसा पूण फंड्स चड लागतात एक सादारण आनीक 25 कोटी म्हणजे सगळ्यात 25 कोटी बी जाले जर जायत जाल्यार आमकां एक ट्रेन धाडपाक मेळटा म्हणजे सादारण त्या एक ट्रेन पण एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय की आमी ट्रेन करता आसतना ताचें वेवस्थापन सारकें जाल्यारच 1000 पॅसेंजर वता आनी एक ट्रेन घेता आनी म्हाका एक आमदारान ट्रेन घेतली आनी मागीर 600 लोक पावले म्हणजे इट इज वेस्ट ऑफ मनी सो एट द लास्ट मोमेंट आयज लोक पळयता म्हणटा न्ही की सांग्यावेलेच लोक आपले मतदारसंघातले चड घाल्या हांवें प्रत्येक फावटी जांचो शॉर्टफॉल आसा तो एक दीस भितर 200 लोक घालपाक जाय जाल्यार हांव म्हजी बॅग भरून रावता म्हजे ट्रेन भरली जर जाय जाल्यार गेले ट्रेन भरना जाल्यार म्हजे मनीस वता थंय कारण म्हाका युटिलायज करपाक जाय कारण म्हजे जे पळय डेटा आसा तो हांवें रेडी दवरला आसा आनी तांकां सांगून दवरता हांव तुमकां गॅरंटी दिना पूण जर जाग आसलो जर जाय तुमकां करता आनी अवघ्या 5-6 तासां मदीं आमचे हें जातात म्हणून जेन्ना कोणाकय RTI मागता तेन्ना दिसता की सांग्यावेले लोक खूब गेल्या म्हणून सो सांग्यावेले जे गेले उपरांत फर्स्ट तुमी सारकीच धाडली उपरांत जे गेले की खाली सिटां आसा ती खाली सीट भरपाक आनी सरकाराचे पयशे आमी जरी पॅसेंजर वतना जाल्यार पसून एका पॅसेंजरा फाटल्यान एका तीर्थयात्री करून आमकां 12 ते 13 हजार रुपया खर्च येता वेस्ट वता न्ही ते सो ते कोणी पळोवन येवचे अशें हय म्हणून आमी आमचे डेटा रेडी दवरतात आमी आनी ते पट करून आयज रातचें म्हाका कळ्ळें रातचें म्हणल्यार आमकां कोण वचपाक तें फाल्यां कळ्ळें आनी सकाळ फुडें 10 पसून कळ्ळें जर जाय सकाळ सांजे 3 हांवें ऑर्गनायज केल्या वचपाक एक सावड्डेची ट्रेन आशिल्ली ताणें ट्रेनीचे सगळें आमकां 12ची लिस्ट दिल्लें 600 लोक आयले म्हाका झूप करून कळ्ळें हांवें ते आनी 400 घाले पण आमी रेडी सांगीचे उरले हय म्हणजे अशे तरेन आमकां करचें पडटा एडजस्टमेंट फूल कॅपॅसिटी युटिलायज जावपाक नाल्यार वेस्ट ऑफ फंड्स गव्हर्मेंटाचे पयशे नाल्यार कॅगूय रिपोर्टान मागीर ते करतले कितले बरोबर दुसरी गजाल IITचें कितें जालें सांग्याचेर तुमी मदीं काणकोण वचून आयले हय काणकोण ही जमीन आमी पळयल्ली आसा पळय IITचो पयलीं जेन्ना सांग्यार गेले कळ्ळें न्ही तेन्ना ती जमीन आमी पळयली 7 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आशिल्ली आमी कॉम्प्रोमायज केलें सगळें जालें जेन्ना IITची एक्सपर्ट टीम तांणी जमनीची सॅम्पलय व्हेली आनी थंयची ओवरऑल पळयलें तेन्ना ती रिजेक्ट केली कारण थंय सादारण 3-3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दोंगराचेर आशिल्ली आनी ज्या जाग्यार कांयच करप शक्य जायना 1-2 लाख असल्यार कोता पडटा म्हणटाले बाकीची दुसरी जमीन आशिल्ली ती मार्शी जमीन आशिल्ली आनी तातूंत भितरय कन्स्ट्रक्शन जावं बाकी एक्टिविटी जायना सो दे रिजेक्टेड दॅट मागीर म्हाका मुख्यमंत्र्यान सांगलें की दुसरी जमीन पळय आनी हांवें 2 कडेन जमीन पळयल्ली आसा आनीक एक फायनल स्टेजीचेर हांगा आसा आमचे सांग्यार आनी दुसरी एखादे परत एक फावट कितें रिजेक्शन आयलें जर जायत जाल्यार म्हणून हांवें काणकोणय आमी पळोवन आयिल्ले आसात आतां सद्या सांग्याचेर एक जमीन सांग्याचेर एक पळयल्ली आसा फायनल ती सांगपाना खंय ते रिवणा आसा सांगपाक कितें जाला म्हणजे सगळे पंचायतीन रेजोल्युशन घेतले आसा सगळ्यांक खबर आसा हय रिवणा विरोध जावचो ना ती विरोध जावचो ना IIT रिवण मध्ये हय IIT म्हणजे हांव ते म्हणजे सब्जेक्ट टू म्हणजे एक्सपर्टाचे सिलेक्शन कमिटी लँड सिलेक्शन कमिटी येतली हय तांणी जर फिजिबिलिटी तांणी जर ओके केली जर जाय जातली जाल्यार IIT सांग्यारूच जातली हय IIT सांग्यार हांव कितें म्हणटा तें पळय एखादे वेळ तांणी जर एक्सपर्ट कमिटीन किंवा लँड सिलेक्शन कमिटीन जर रिजेक्ट केली दर इज नो जाल्यार काणकोण म्हाका दिसना की रिजेक्ट जातली म्हणून कारण बरी जमीन आसा आनी कोणाचो कांयच ना जाल्यार काणकोण नाल्यार मागीर काणकोणय आमी पळयल्यात परत काणकोणची प्रोसेस चालू करचो पडटलो काणकोणचो प्रोसेस आमी जस्ट आयडेंटिफाय केल्ले आसा 2 लोकेशन आनी थंय केल्ले आसा म्हणटकच IIT ही जातली 100% जातले ह्या टेन्युअराक आनी 3 म्हयन्या भितर म्हणजे आमचे रिवणा जाली जर जाय आनी 3 म्हयन्या भितर जातली कारण ऑल एवरीथींग वी हॅव प्रिपेर्ड सो हांगा विरोध ना सद्या तरी ना आनी विरोध ना
कारण रिवण पंचायत आजूबाजूच्या पंचायतींनी रेझोल्युशन घेवन आमकां दिलां. आतां रिवण आनी कावरे पिल्ला ह्या 2 पंचायतींक लागता. दोन्ही पंचायतींना रेझोल्युशनां घेतिल्ली आसात आनी युनॅनिमस घेतिल्ली आसात. कळ्ळें न्ही. सो टेन्शन आसपा टेन्शन ना. ओके. लास्ट फाल्यां बर्थडे तुमचो एज वी शूट हाजे मोठे प्रोग्राम दवरलेले आसा सांग्याचेर. हय, सांगे म्हणजे एक हें आशिल्लें की सांग्या भितर ज्यो पंचायत 7 पंचायती खूब सांगे हो मतदारसंघ खूब व्हड आसा. व्हड आसा म्हळ्यार 7 पंचायती 1 नगरपालिका सादारण म्हाका दिसता की 62 रिप्रेझेंटेटिव्ह. आनी म्हजें एक हें आशिल्लें की आमी सांग्या भितर नगरपालिका बिल्डींग म्युनिसिपल बिल्डींग खंयच्याय गोंयान भितर खंयच्याय म्युनिसिपल बिल्डिंगेच्यांनी व्हडली इमारत थंय आसा. जरी ती C क्लास आसली शेवटची आसली तरी आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो आसा. आमकां तशाच पद्दतीचे सगळे पंचायत घरां जाय आशिल्लीं. म्हणजे पयल्या टर्मा भितर 3 केल्लीं, फाल्यां आमी आनी 3 करतात. कळ्ळें न्ही. आनीक मागीर उरतली ते एक जमनी खातीर आसा ती जमीन एक्वायर केल्या. सो म्हणजे ह्या टर्मान भितर 7 पंचायतीची पंचायत घरां आनी प्रत्येक पंचायत घर जें आसतलें आनी कोणाची तेदी व्हडली इमारत थंय नासतली एदी व्हडली घरां पंचायत घरां विथ हॉल कम्युनिटी हॉलूय तातूंत भितर केल्लो आसा. जाणी करून कोणाचें कसलेंय सार्वजनीक किंवा सरकारी आनी किंवा लग्नकारी भाड्यान दिवपाचें अशा पद्दतीची वेवस्था आमी कम्युनिटी इन्क्लुडींग कम्युनिटी हॉल इन्क्लुडींग शॉप्स इन्क्लुडींग इलेक्ट्रिसिटी किंवा टेलिफोन बुथां खातीर जागे जावपी सगळे एक हातून भितर करतात. फाल्यां म्हणजे 1 पंचायत कावरे पिल्ला म्हणजे स्वताची पंचायतीचें घर पूर्ण जाल्लें आसा ताचें आमी उद्घाटन करतले. 2 पंचायती एक मलकर्णे आनीक एक वाडें ह्या पंचायतीचें आमी फाल्यां फावंडेशन घालतात. 1-2 म्हयन्या पयलीं हांवें रिवणा पंचायतीचें फावंडेशन घालें. म्हणजे प्रत्येक पंचायतीन ग्रावंड आसपाक जाय खेळपाच्या भुरग्यां खातीर तेय केल्ले आसात. ओपन टायप जिम आमी 4 कडेन घाल्ले आसात. जिम आसतले. म्हणजे रस्त्याचे आमी आतां पर्यंत घेतिल्ले आसात सादारण 30-40 कोटीचे म्हणजे सादारण 25 कोटीचे रस्ते आमी ह्या पयल्या वर्साक केल्ले आसात. म्हाका दिसता आतां जो प्रोसेस आसा तातूंत भितर 30 कोटीचे प्रोजेक्ट आसात. स्मशान भुमी सगळे म्हणजे हिंदूक स्मशान भुमी मुस्लिमाक कब्रस्तान आनी हिंदू तुगेले कॅथलीक सिमेंट्री ही कामां आमी पूर्ण केल्ली आसात. म्हणजे जे ह्या भागान भितर आतां फाल्यां तुमी दुसरी पळयतले की बॉटनिकल गार्डन सांग्यावेलें खूब फेमस आसा. साळावलीचो डॅम आसा. ह्या साळावली डॅमाच्या परिसरांत भितर अनेक अशे प्रकल्प येतात जाणे करून आमी इको टुरिजम हेरिटेज टुरिजम एडवेंचर टुरिजम एंटरटेनमेंट झोन तुजे वेलनेस सेंटर मागीर कुणमी विलेज हँडीक्राफ्ट विलेज आमी ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट सेंटर अशे अनेक प्रकल्प आमी ह्या 6 म्हयन्या भितर करतात. आनी फाल्यां खुबशे प्रकल्पांची पांयाभरणी आनी खुबशे इनॉग्रेशन आसा. काम करपाची स्पीड हांवें एका वर्सा भितर घेतिल्ली आसा. संपूर्ण गोंयान तुमी पळयले जर जायत म्हजे डिपार्टमेंटा मार्फत नवे इनिशिएटीव घेतलेच आसात. पूण त्याच बरोबर म्हजे कार्यकर्ते म्हजे ऑफिस हे बरे पूर्णपणे एफिशियंटली काम करून हे प्रोजेक्ट आमी हाडलेले आसात. सो सांगे बदल राय. फर्स्ट लास्ट क्वेश्चन जो म्हाका पयलीं पासून पडला तुमचे फर्स्ट टेन्युअर वॉज सिमिलर तुमी परफॉर्म केले सगळ्यांक आवडलें देन यू लॉस द इलेक्शन्स. आतां परत जेन्ना तुमी सेकंड टेन्युअरान आयले पळय आनी there are learning lessons ki definitely there were learning lessons because the way I was going ahead with the pace sometimes when you go with a high speed you tend to go in an accident. So that was an accident. That was an accident but now I take care म्हणजे आता पासून हाय स्पीडीन गेले जर जाय जाल्यार एंटी स्कीड ब्रेक जावं बाकीचे सीट बेल्ट सगळे प्रिकॉशन्स घेवन वता. So this is my nature because if you see whatever हांव मातसो एग्रेसीव आसता उलयत आसतना एग्रेसीव कार्य करता आसतना एग्रेसीव कळ्ळें न्ही. माय थिंग्स आर स्पॉन्टेनियस आय एम रिएक्टीव ऑल दीस थिंग्स गूड एंड बॅड थिंग्स पीपल लायक इट्स बिकॉज ऑफ दॅट इन दी कॉन्स्टिट्युएन्सी वेर आय डू नॉट म्हणजे रिलिजियसली धर्माचे जातीचे राजकारणाच्या विरहीत म्हणजे समाजाची मतां जेन्ना 0.5% आसात आनीक म्हाका दिसता की ट्रायबल पॉप्युलेशन ओवर 50% आसा त्या भागान भितर ट्रायबल कॅन्डिडेटाक हरोवन जिखून येवपाची म्हजे ह्या कामाची स्पीड म्हणूनच हांव येता. कांय वेळार लोकांक ते पयलीं टर्मान भितर दिसलें कितें ना हें जावपाचेंच कारण बीजेपीचें सरकार आयलां आनी बीजेपी सरकार कोणी आसल्यार करतलो. दुसरे फावटी म्हाका जेन्ना हांव थोड्याशा मतांनी पडलो तेन्ना बीजेपीचें सरकार आयिल्लें
पूण मागीर तांणी चेंज ऑफ लिडर जातकच ती पेस पळयली आनी ताजे नंतर पश्चाताप करून ह्या फावटी म्हाका खूब मोठ्या मार्जिनान जिखून दिलो, खूब मोठ्या मार्जिनान. पयली फावटी जिखयली त्याचे परस जिखलो. आय कीप कॉन्टॅक्ट विथ माय कार्यकर्ता, माय पीपल, अँड इफ यू लूक एट इट, म्हजे मतदारसंघान भितर आयज कोविडाचे खातीर पसून जी स्कीम आशिल्ली ती 6,000 लोकांक 5,000 रुपयांचें बेनिफीट मेळ्ळें आसा. त्या लेवलाचेर म्हजे कार्यकर्तेय काम करतात. आमी पळयतात की अटल आसरा म्हणजे हातूंत भितर 100च्या वयर 1 वर्सा भितर आमी घर बांदपा खातीर मदतय केल्ली आसा. आमचे नवी नवी एप्लिकेशन येतात. प्रत्येक क्षेत्रांत भितर ज्यो सरकाराच्यो योजना आसात त्यो पूर्णपणे राबोवपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. म्हजो मतदारसंघ हो 18%, 17 to 18% ऑफ जॉग्राफी कवर करता. 17 to 18%. हांगा जे लायनी वता पळय न्ही, एक 5 किलोमिटराचेर 20 घरां जर जाय जाल्यार म्हाका 3 कोटीचो रस्तो करचो पडटा. तेंय आमी केल्ल्यात. थंय आमकां उदकाची सोय करची पडटा, थंय आमकां लायटीची सोय करची पडटा. हेंय आमकां ती 20 घरां आसा म्हणून न्ही, तुवें पळयलें जर जाय साळजिणी, तोडो, वेर्ले, मानगाळ, काजूर किंवा काजूगट्टो किंवा कल्ला हे भाग फॉरेस्टांतल्यान वतात. त्या फॉरेस्टाच्या भागान भितर पसून आमी रस्ते पावयले. एक फक्त काजूगट्टो म्हणटा तो गांव सोडलो जर जायत, बिकॉज अजून फॉरेस्ट आनी प्रायवेट लँड एक्विजिशन जायना ह्या परिस्थिती आशिल्ली. ती आतां 6 म्हयन्या भितर तेंय हांव कंप्लीट करतलो. आमी पळयतात की नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी जाला आसतना पसून आमी रस्ते थंयच्यान खूब मोठ्यान करून घेतल्या. फॉरेस्टाचो विरोध आसतना पसून त्या लोकांक आमी रस्ते दिल्यात. म्हणजे हें कार्य आमचें चल्लें आसा. हांव इतकेंच म्हणटा की टायगर रिजर्व आतां परत येता. आमी भोगला नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी एक राती भितर जालें. आमकां आजून घर वाडले नंतर एक रूम काडपाक पसून थंय परमिशन मेळना. आनीक टायगर रिजर्व येतकच आमची परिस्थिती कितें जातली आमकां खबर ना. कांय लोकांक खबर आसना की टायगर रिजर्व जातकच आमचें कितें, आमचें सादारण एक 700-800 लोकांक विस्थापीत जावचें पडटलें. हें कशें शक्य आसा? आमचे देव आसा, धर्म आसा, शेती आसा, बागायती आसा, तें सगळें सोडून आमी सरकार एखादें वेळ घर दितलें आमकां शिफ्ट जाले नंतर. पूण आमच्यो भावना, आमचो वेवसाय, आमचो उद्योग, आमच्यो जमनी ताजें कितें? सो टायगर रिजर्वाक विरोध. टायगर रिजर्वाक आमी म्हणटात की आमचे कडेन बाउंड्री घालून दियात. आमकां कितें करपाक मेळटलें तें आमकां डिफायन करून दियात. आमकां हाचे फुडें शेती करपाक मेळटली, आमकां आमचे उत्सव मनोवपाक मेळटले. टायगर रिजर्व आसा ताका बाउंड्री कंपाऊंड घालून घ्या, बर्लिन वॉल आसा तशी घालात. व्हडलीशी कितें कंपाऊंड करा. आमकां सांगात की ह्या शिमेच्या भायर आमी तुमचेर एनक्रोचमेंट करचे ना. खंयच्याच वस्तीन तुमचेर जबरदस्ती करचे ना. तुमच्या उद्योगाचेर, तुमच्या वेवसायाचेर, तुमच्या शेती भाताचेर आमकां कांयच आसचें ना. एक फेन्सिंग करून दिया. टायगर रिजर्व हे डिव्हिजन करून दिया म्हणटा. आमकां कोणी तरी येवन उलोवपाक जाय न्ही. तुमीच सरकार नेत्रावळी ना म्हणजे सरकार जाली हो सरकाराचो, गोंयची सरकाराचो निर्णय न्ही. टायगर रिजर्व तुम्ही लोक सरकारा कडल्यान अपेक्षा ना, सरकार आतां कोर्टान वता न्ही, सुप्रीम कोर्टान वतले. सरकार हो सरकाराचो निर्णय न्ही. क्लॅरिटी आसा तुमकां की टायगर रिजर्व जाल्यार कितें जातलें ते? हय, क्लॅरिटी आसा आमकां. टायगर रिजर्व जाले नंतर तेच सांगतात की 600 फॅमिली शिफ्ट जातात. 600 फॅमिली भितर म्हाका दिसता की 1/3 फॅमिली ज्यो म्हजे सांगे मतदारसंघांतल्यान आसतल्यो. सो तुमचो विरोध चालूच आसतलो. आमचो विरोध आमकां पर्यावरण जायच आनी पर्यावरण हें आमकां कोणी शिकोवपा नाका. वर्सान वर्सा आमी वागरो म्हणून करतात. वागऱ्याचे स्टोनाच्यो मुर्ती आमी दवरतात, रानाक पूज करतात. आयच्या लोकांनी आमकां सांगपाक नाका. पुर्तुगीज स्थापत्या वेल्यान पसून रानाक तुमी पळयलें खंयच्या एक शिमेवेले झाडाचेर पसून आमी ताका देव मानतात. कांय लोक म्हणटात ते झाडांकय देव मानतात, ते जनावरांकय देव मानतात. हिंदू धर्माचें सारकें ना म्हणून. पूण आमी जे जांकां देव मानतात ते पर्यावरणय आसा आनी ते बाकीचे आमचे सृश्टी चलपाच्या, युनिवर्स चलपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी देव मानल्यात, ते आमचे देव आसात. पूण आमकां वेगळे कोणी येवन सांगलें की ना हें वाघरी क्षेत्र आसा आनी 6 म्हयन्यांनी वाघ येवपाचो आसा, तुमी सगळे हालात, अशे पद्दतीन जावचें ना. कळ्ळें न्ही? देव बरें करूं सर आनी विश यू हॅपी बर्थडे इन एडवान्स. थँक्यू. तुम्ही पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. RDX Goa is our channel partner and goabalance.com is our production partner. Keep watching.